नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ब्रुनेई आनी सिंगापूर देशाच्या 3 दिसांच्या भोंवडे खातीर आज नवी दिल्लीच्यान भायर सरल्यात. ह्या दोनूय देशांच्या भेटी मजगती आशियान प्रदेशा वांगडा भारताचे सहकार्य आनीक घटमूट जातले असो हावेस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायला. आपल्या ब्रुनेई देशांतल्या राबित्यांत भारत आनी ब्रुनेई ह्या दोनूय देशांमदीं आशिल्ले संबंद आनीक उंचेल्या पांवड्यार व्हरपा खातीर सुलतान हाजी हसनल बोल्किया आनी राजघराण्यांतल्या हेर वांगड्या वांगडा आपूण भेट घेवपाक उत्सूक आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या निवेदनांत नमूद केलां. ब्रुनेईत सुमार 14,000 भारतीय वंशाचे लोक रावतात. तातूंत शिक्षक आनी डॉक्टर हांचो आस्पाव आसा. ब्रुनेईत रावपी भारतीय वंशाच्या लोकांनी प्रधानमंत्र्याच्या भेटी विशीं खोस उक्तायली. मोदी जी, वेलकम टू ब्रुनेई अबोर्ड ऑफ पीस. हम लोगों को बहुत ही एक्साइटेड वी आर. नमस्ते, मैं नीलम हूँ. मैं आज बहुत खुश हूँ. बहुत खुशी की अनुभूति हो रही है. आज मोदी जी से मिलने का मौका मिलेगा. मैं अपने आप को बहुत ही लकी समझती हूँ कि मुझे ये चांस मिला है. इतने बार सबसे फर्स्ट टाइम ब्रुनेई में एक इंडियन प्राइम मिनिस्टर आ रहे हैं, जिससे पता चलता है कि उनका कहते हैं सभी जगह में वो अपना इंडिया का नाम रोशन कर रहे हैं. वो हम तो बहुत अच्छी तरह से स्वागत करेंगे. बहुत उम्मीदें रखे हैं कि अच्छी तरह जाए इनके फ्रेंडशिप ब्रुनेई के साथ. और ये हम पहली बार देख रहे हैं कि कोई हमारे मुल्क से 1-to-1 आए हैं. वी लुकिंग वेरी फॉरवर्ड टू इट. बहुत अच्छा लग रहा है. हाँ जी, मोदी जी के आने के बाद उनके इतने अच्छे जो उन्होंने स्टेप उठाए हैं, उनसे हमें लगता है कि हमारा इंडिया और भी आगे चला गया है इन 10 सालों में. एंड दिस इज अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी दैट वी मीट इन ब्रुनेई. मैं उनसे पहले म्यांमार में भी आज से 5 साल पहले मिल चुकी हूँ. आज से 5 साल पहले हम लोग म्यांमार में थे, तो वी गेट अ गुड अपॉर्चुनिटी टू मीट देयर विद हिम ऑल्सो देयर. मजगतीं आतांच मेळिल्ल्या खबरे प्रमाण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ब्रुनेईतल्या दारुसलाम विमानतळाचेर पावल्यात. तांकां क्राउन प्रिन्स मुल्ला हाजी अल मुहतादी बिल्ला हांणी राजशिश्टाचार प्रमाण येवकार दिलो. अस्तंत बंगाल सरकारान आज विधानसभेत अपराजिता बायल आनी भुरगीं अपराधीक कायदो संशोधन विधेयक 2024 सादर केलें. अस्तंत बंगालान आर्जीकर इस्पितळांत जाल्ल्या बलात्कार आनी हत्या प्रकरणा उपरांत सरकारान विधानसभेचें हें खासा अधिवेशन आयोजीत केलां. ह्या सत्राच्या दुसऱ्या दिसा मांडिल्ल्या ह्या विधेयका विशीं चर्चा सुरू जावन भाजपान ह्या विधेयकाक समर्थन जाहीर केलां. ह्या विधेयका अंतर्गत आरोप्या आड खर कारवाय करून गुन्यांव सिद्ध जाल्यार 10 दिसां भितर फाशीची शिक्षा करपाची तजवीज आसा. तशेंच अशे तरेच्या प्रकरणाची सुनावणी निश्चित काळा भितर करपाची सोय ह्या नव्या विधेयकांत केल्या. तशेंच आरोपीच्या घरच्यांकूय ह्या विधेयका अंतर्गत दंड रकमेची भरपाय करपाची सोय सरकारान केल्या. पूण अस्तंत बंगाल सरकारान सादर केल्लें हें विधेयक राष्ट्रीय अपराधीक कायद्या परस वेगळें आशिल्ल्यान ह्या संबंदांत कायदो चालीक लावपा खातीर राष्ट्रपतींची मंजुरी घेवप गरजेचें आसतलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आज पुण्यांत सिम्बायोसिस शिक्षण संस्थेच्या पदवीदान सुवाळ्यांत हाजीर रावन मार्गदर्शन केलें. सिम्बायोसिस संस्थेचो हो 21वो पदवीदान सुवाळो आशिल्लो. शिक्षण संस्थांनी चलयांच्या शिक्षणाचेर चड भर दिवंक जाय. विद्यार्थ्यांनी फक्त नोकरे खातीर शिक्षण घेवचे परस देशाचे उदरगतीत वांटो घेवचो अशें आवाहन राष्ट्रपतींनी आपल्या उलोवपांत केलें. तांचे हस्तुकीं स्नातकांक पदव्यो प्रमाणपत्राचें वितरावण जालें. ह्या कार्यावळीक राज्यपाल CP राधाकृष्णन, शिक्षण मंत्री चंद्रकांत पाटील, सिम्बायोसिसाचे संस्थेचे संचालक डॉ. मजुमदार आनी हेर मानेस्तां हाजीर आशिल्ले. आज हमारे बहनें और बेटियां हर क्षेत्रों में आगे बढ़ रही है. नारी शक्ति का विकास देशवासियों के लिए गर्व की बात है. ये देश के विकास का एक महत्वपूर्ण मापदंड भी है. ये प्रशंसनीय है कि सिम्बायोसिस डीम्ड यूनिवर्सिटी में जेंडर इक्विटी को भी प्राथमिकता दी जाती है. इसीलिए मैं सिम्बायोसिस यूनिवर्सिटी को बहुत बहुत सराहना करती हूँ. इस संस्थान में पढ़ने वाले करीब 33,000 विद्यार्थियों में छात्रों और छात्राओं की संख्या लगभग समान है. मुझे बताया गया है कि बेटियों की शिक्षा के लिए उचित वातावरण और सुविधाएं भी यहाँ उपलब्ध कराई जाती है. मैं सभी शिक्षण संस्थानों से आग्रह करती हूँ कि छात्राओं को उच्च शिक्षा के लिए प्रोत्साहित करने हेतु कार्यक्रम चलाएं और उनके लिए सुरक्षित और सहायक वातावरण तैयार करें.
शिक्षण संस्थांनी विद्यार्थिनीच्या उच्च शिक्षणा खातीर उर्बा दिवपी कार्यावळी आयोजित करतनाच तांच्या व्यक्तिगत सुरक्षतेची जतनाय घेवप जाय अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें। सिम्बायसिस शिक्षण संस्थेच्या 21व्या पदवीदान सुवाळ्यात तांणी आर्विल्ल्या तंत्रगिन्याना वांगडाच मूल्यवर्धित शिक्षण गरजेचें आसा हाचेर भर दिलो। गणेश चतुर्थीच्या निमतान कोंकण रेल्वे मार्गाचेर मडगांव ते वांद्रे जंक्शन मजगती नवी रेल्वे गाडी सुरू जाल्या। ही रेल्वे सप्तकांतल्यान 2 फावटी मडगांव ते वांद्रे मजगती धांवतली। आज सकाळी 7 वरां जावन 40 मिनटांनी कायदो आनी न्याय खात्याचे मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी ह्या गाडयेक 5वो बावटो दाखोवन सुरवात केली। ह्या वेळार थळावे आमदार दिगंबर कामत, कोंकण रेल्वेचे व्यवस्थापक बबन घाटगे आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। आज नवोच ट्रेन सुरू झालो मडगावच्यान बँड्रा वचपाक। I congratulate the Western Railways for initiating this service, and I believe the timing of this inauguration is important because we will have many of our brothers from Mumbai wanting to come to Goa and the Konkan region to celebrate Ganesh. With the starting of this train, the availability of additional seats will definitely increase. I am told that this train will be flying twice a week, Tuesdays and Thursdays from Margao to Bombay, Wednesdays and Friday from Bombay to Mumbai to Goa. And as the demand grows, the railways propose to increase the frequency. येत्या त्या काळात राज्यात भारतीय जनता पक्षाचे 5 लाख वांगडी नोंद करपाचो मोख पक्षान दवरला। फाटल्या काळाच्या तुळेंत 1 लाख वांगड्याची भर पडटली अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। भारतीय जनता पक्षाच्या सदस्यता नोंदणी मोहिमेक आयच्यान गोंयांत सुरवात जाली। मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत पक्षाच्यो मुळाव्यो वांगडी म्हूण अर्ज भरलो। ह्या वेळार पक्षाच्यो प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे आनी केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हेवूय हाजीर आशिल्ले। गोंयांत फाटलेय फावटी हायेस्ट मेंबरशीप म्हणजे आतापर्यंत गोंयांत तर रिकॉर्ड आसा भारतीय जनता पार्टीचो की इतकी मेंबरशीप खंयच्याच पार्टी कडेन म्हणजे जवळपास आमी जे म्हणटा की 12 लाख वोटरांत जवळपास आमी 4 लाख मेंबरशीप करपाक पावले। आतांय बी म्हणजे 12 लाख वोटरांत 12 प्लस 12.5 लाख जातले त्या वोटरांक आमी आमचो टार्गेट जो आसा पळय न्ही हो 5 लाखाचो टार्गेट आमी घालून घेतला। पण हांव गोंयकारांक आव्हान करता घडये कदाचित तुमच्याकडे कार्यकर्तो कोण पावो अथवा न पावो तुम्ही सगळ्यांनी आमच्या नंबराचेर मिस कॉल दिवन हांवें त्या खातीर म्हटलां सर्व धर्मियां खातीर हा भारतीय जनता पार्टी खंयसर स्पेसिफीक ह्या धर्माचे ह्या जातीचे अशें न सांगता सगळ्या जाणांनी जेका दिसता की हय बाबा मोदीजी बरें काम करता हांगासर भारतीय जनता पार्टीचे सरकार बरें काम करता डबल इंजिन सरकाराच्या कार्यकाळात गोंयांत खरोच विकास जाला हो जेका दिसता तेणी भारतीय जनता पार्टीचो मेंबर जावचो। प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी पयल्या पावण्याची सदस्यता नोंदणी 25 सप्टेंबर मेरेन चलतली अशें सांगलें। ही पुराय मोहीम ऑक्टोबर मेरेन चालीक लायतले। पक्षांतर्गत वेगवेगळ्या समित्यांची घटण चलतले अशें तानावडे हांणी स्पश्ट केलें। काल प्रधानमंत्री हांच्यानी सांगले की कितले ह्या मेंबरशिपीक महत्व आसा त्याचेर ते उलयले आणि हे जर पळयता आसतना आमी वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान संधी ज्यो आसात मेंबरशिपीच्यो दवरिल्ल्यो आसात चार्ज कांय न घेता आम्ही हे सगळे करता आसतना 8800002024 मिस कॉल मारून मेंबर जावपाक शकतात। आम्ही वेबसायटीचेर वचून मेंबर जावपाक शकतात। आम्ही नमो ॲपाच्या माध्यमांतल्यान मेंबर जावपाक शकतात। आणि हे सगळे आसून सुद्धा एखाद्या भागा भितर आमकां दिसता आसतलें की एखाद्या घरा भितर त्याच्या घरान मोबाईल फोन नासत जाल्यार आमी ते फॉर्म तेंचे भरून हाडून मागीर कार्यालयान येवन त्याचे डिटेल भरूनय मेंबरशीप जावपाक मेळटा। आणि त्यामुळे आम्ही सगळ्यांक अपील करतात की सगळ्यांनी मेंबर करता आसतना घरा भितरले पूर्णपणे फॅमिलीच्या फॅमिली हे आमकां प्रायमरी मेंबर करपाचे आसा। आणि हे सगळं प्रोसिजर जाल्यानंतर साडे 1.5 म्हयन्याचो प्रोसिजर आसलो जो पयलो टप्पो नरेंद्र सावयकरान सांगलो की आम्ही सप्टेंबरच्या 25 तारीख पर्यंत पयलो टप्पो आसतलो।
पॅरिस हांगच्या पॅरालिंपिक 2024 ह्या सर्तींत भारताचो भालेफेक खेळगडो सुमित अंतिल हाणें धाक निर्माण करीत भांगरा पदक मेळयलें. खेळगडी अंतिल हाणें दुसऱ्या प्रयत्नांत 70.59 मीटर अंतराचेर भालाफेक करीत नवो विक्रम केलो. भारता खातीर आनीक एक भांगरा पदक बॅडमिंटन सर्तींत नितीश कुमार हाणें मेळयलें. खेळगडो कुमार हाणें पुरुष एकोडी SL3 ह्या वर्गांत हें भांगरा पदक मेळयलें. पॅरिसांतल्या ऑलिंपिक सर्तींत आतांमेरेन पदक वळेरेंत एकूण 15 पदकां सयत भारत 15व्या स्थानाचेर आसा. भारताचो टेनिस खेळगडो रोहन बोपण्णा हाणें अमेरिकन उक्त्या टेनिस सर्तींतल्या मिश्र दोट्टीच्या उपांत्य फेरयेंत प्रवेश केलो. बोपण्णा हाणें ताची वांगडी सुतजी यादी वांगडा उल्लेखनीय खेळ दाखयलो. उपांत्य फेरयेंत भारतीय जोडयेन मॅथ्यू एबडन आनी तांची वांगडी बार्बरा क्राझिकोवा ह्या संवसारीक क्रमवारीत चवथ्या सुवातेर आशिल्ल्या जोडयेचे 7-6, 2-6, 1-7 अशा सरळ सेटांनी पराभव केलो आनी उपांत्य फेरयेंत बोपण्णा आनी तांची वांगडी सुतजी यादी हांणी प्रवेश केलो. इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळा सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.